आतां आमी रावनफोंड ब्रीज रावनफोंड ब्रीज कन्स्ट्रक्शन जे चालू आसा थंय आसा आमी हो ब्रिजाचो स्पॉट आनी हे कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी हांगा चलता. आमी हांगा चीफ मिनिस्टराक, PWD मिनिस्टराक, GSIDCक आनी BJP गव्हर्मेंटाक एक चॅलेंज दिवपा आयिल्लें आसा. आतां हें जेन्ना काम चलतालें फिलिंगाचें, आतां मड फिलिंग केल्लें आसा फॉर दीस एम्बॅकमेंट. 3 मीटर 4 मीटर सुद्दां हायट आसा हांगा आनी जितलें जे फिलिंग केल्लें आहा तेका वॉटर रॅमिंग म्हणटा तें करूंकूच ना. रोलर घेतला जो रॅमिंग करपाक शकता तो त्या रोलरान रोलिंग मात केला जो रॅम जाता तसो रोलर जो वायब्रेट जाता पूण उदक म्हणटा तें यूजच करना, वॉटर रॅमिंग म्हूण आसता. सो आमी एक चॅलेंज दिवपाक सोदता गव्हर्मेंटाक आजचे दिसाक की फक्त दोन टँकर हाडपाचे उदकाचे. त्या टँकराचे सुद्दां पयशे आमी फारीक करतात आनी हांगा 4-5 कोड्यांक ड्रील मारून होल करून त्या लुगारार हें उदक घाल्या भितर आनी सेटल जायना जाल्यार आमी रिस्पॉन्सिबल. हे इतली आमी चॅलेंज दिवपाक सोदता गव्हर्मेंटाक. आसा PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत जो हो ब्रिजाचो हें आसा प्रपोज करपी आसा आनी हे मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. आसा तूं रेडी? 2 टँकरा पयशे आमी फारीक करता. इवन ड्रील मारपाक जो कॉस्ट आसा तो आमी फारीक करता. हांगा मारया ड्रील, उदक घाल्या, सेटल जाता वा जायना तें चॅक करया. चॅलेंज मारता आमी. आनी हें करपाक कारण कितें? हे आतां कॉन्क्रीट घालता वयल्यान RCC पयले PCC घालून आनी ताजे उपरांत RCC कॉन्क्रीट घालून हे रोड फिनिशींग करताले. हाजे उपरांत एक 2-3 वर्सां उपरांत जेन्ना पावसा उदक भितर वचपाक लागतालें साफ सॉयल आहा जी सॉयल आहा ती सेटल जातली आनी हे सगळें कॉन्क्रिटाक क्रॅक येवपाक लागतालें कित्याक कॉन्क्रिटूय सेटल जावपाक लागतालें अनइवनली. आनी त्या टायमार मागीर मेंटेनन्स म्हणटा चालू उरपाचें. सो असली कामां हे सब स्टँडर्ड आनी कॉम्प्रोमायज क्वॉलिटीचें काम चलता हें दाखोवपा खातीर आमी मुद्दाम हांगा येयल्ले आहा. आनी हो ब्रिजाक आनी व्हडली हिस्ट्री आहा. 2021 हाजो टेंडर जाल्लो फॉर 21.3 crores. मागीर आमचो मडगांवचो आमदार BJPन गेलो, परतून टेंडर जालो 22 आनी तो जालो 54 crores. ताजे उपरांत फावंडेशन स्टोन घालताले तेन्ना चीफ मिनिस्टरान एनावन्स केलें की तो 74 crores म्हण. आनी म्हाका दिसता हें कंप्लीट जाता म्हळ्यार 100 crores क्रॉस जातले. सो हें इतली लूट मार चल्ला ब्रिजा ह्या कामाचेर आनी एट द सेम टायम कॉम्प्रोमायज क्वॉलिटी. चॅलेंज मारता आनी एकदां रिपीट करपाक सोदता आमची चॅलेंज 2 टँकर उदक घाल्या हांगा दोनी सायडीन. कित्याक एम्बॅकमेंट हायट जो आसा तो मोर दॅन 3 meters 4 meters सुमार हायट आसा हांगा. चॅलेंज मारता उदकाचे पयशे आमी फारीक करतात, लेबर लागतात तोय बी आमी फारीक करतात आनी प्लस तो इवन ड्रील मारपाक आमी हें करता, एक्सपेन्स बेर करता. आसा तुमी रेडी? BJP सरकार आसा रेडी आनी PWD मिनिस्टर मडगांवचो आमदार आहा तूं रेडी? यो आमी दिता तुका चॅलेंजीस. आनी मागीर जेन्ना हें सेटल जातलें आनी हें अननेसेसरी हो मेंटेनन्स कॉस्ट जो वाडटलो हो कोण बेर करतलो तेंवूय आमकां सांगता. तुम्ही पळयतात GNH. 춥춥게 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 춥춥춥 춥춥게 춥춥게 춥춥게. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.